Surga muce sări cu astor. Surga muce sări cu astor. Surga muce sări cu astolo. Surga muce sări cu astolo. Surga muce sări cu astolo. Surga muce sări cu astolo.
जावन आसाय काकुळतीचो सागर बगळाचेचो तूं आमच्या भक्ता खातीर पुरसाचें कश्ट मरण सोंसलें आसता आमी तुज्या परिवारांत एक जावच्या खातीर आमच्या भक्ता खातीर पुरसाचें बलिदान भेटयलें त्या खातीर तुजे लागीं आमी परतून मागता ह्या मामान केल्लें कितेंय पाताक आसा जाल्यार तें ताका बगसून तुज्या ससनाच्या परिवारांत आनपड्यांच्या परिवारांत तूं ताका घे प्रत्येक जावन बुजवून पटय दुखेस्त कुटुंबाक मामयेक आनी ताच्या दोगा भुरग्यांक एका जावयाक एका सुनेक आनी तशें नातरांक मगळाचेचो तसो जाल्लो जागो तूं तांकां भरती कर तांच्या सांगाता तूं राव जेजो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र Goda, Sauja,
आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता आमची पुस्ता गैरान तो आमकां भरता तुका आमची पुस्ता गैरान तो आमकां भरता खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागीं आसता कष्टांक सांपडाताना नश्टांनी आडसाताना कष्टांक सांपडाताना नश्टांनी आडसाताना निराश नाका गैरान ताका आपयता तुका उखलून धरता शिरे वेळार जेजू कुलो दिल्यार पिडे शिडे वेळार जेजू कुलो दिल्यार कोणी तो जावं दी भेदभाव नासता बोलायत ताची पाटी दिता अनवारानी विश्वास दंडताना विघ्ना अनवारानी विश्वास दंडताना धैर्यान भरता सांभाळ भरता पोटलून धरता मोगान आमकां जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता जेजू आपयता
दितलो विशेष हांव तुमकां कश्ट येया वचन भोगतेल्यान येया दितलो हांव तुमकां कश्ट तेल्यानो येया वचन भोगतेल्यानो येया दितलो विशेष हांव तुमकां तुमचे सोबे आसो Maksudnya, saudara rati dapat disalurkan. Kerana jika di bawah yang mesra, ya garanti semua rasa. Kesantar dari, हम तो समझ रहा स्पेसिफिक से नंबर जिसु उसार पर्सन का दिस्ता हम जब बावचन मॉर्न या उसार में ले आज जो जब मॉर्न तो एक वांट होते हैं में समझो या हमें कभी एक लोग जिसु जब कुछ तो संदर्भ साल्या तो इसनान अंती जिसु जीवन चेक काढ़ो तो आज हम चेक बोलना या संसारी कुड़ी कमी मत खाऊं तरी आमचे बेस्ट सस्ते चंदीवी कुड़े बेटा तुम्हें आमच्या बाबाके असं मी आता निमालकडे मागत असताना सैनिक रीतीने आम्ही खूप बघतां तरी बाबाद्वारे आम्ही दुसमन जोडून आमका उपकास असा तुम्ही जे जुमरण पावलो पुनर्जीवन सलो त्याच्या पुनर्जीवन करायच्या सहित आमका संगीत सांगतो असा पासला काढायला मी असां असं सोडतो ऐकतारे बऱ्या गरजेचं ऐकतारे आणि बरोबर गोळी आमची जतन घेऊन सो आमकां आनी तरतूदार दिवन सो वाचमेंट तोंड दिवन सो म्हणजे संपूर्ण रितीन आमकां मदत शिकलो सो आमच्या बाबाने जसं जेजूचे विश्वास दवरून आपलें जीवन पाशार केल्लें आनी जोच मताने तसं सुमी आपली उपसून दिला आमी सांगता मेळून मोगान उपकारी मनान तशेंच मानान हें आमच्या बाबाक देवा समोर केलां देवा त्या हातांत उपसून दिवया सगळे देव त्याची कापून करून दी त्याचे बदकाम उपसून दी आनी आपल्या नेहमी भागीदार करून दी आनी आमकां सुमेस्तान त्याच्या मदलो बीन जाल्ल्यान विशेष जावन लक्षिल्ल्या मादारांती पुनर्जीवन क्रिस्त बुजावन आनी देख दिन म्हणून आमी मागया प्रार्थुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदवीदार आनी सस्नेच्या देवा आमी तुका सर्वपटून प्रार्थिता तुज्या सारका माग कसो न्हू या संसारांतलो तुजे ससियेक तुमी फरमायलें ताका उजवाड असो आनी शांती समाधान असो जागो फावो कर मरणाची दारां तो सुरक्षीत उतरून बसून आनी भक्तांच्या निवासान आनी अब्रामाक आनी तुजे संततेक बसयलेल्या बगीक प्रकाशान तो आसूं ताच्या आत्म्याक कसलेच नश्ट जायना जावं ताका वरतो तो पुनर्जीवनपण असो आनी इनाम दिवचो दीस देताना ताका तुज्या भक्तां बराबर पुनर्जीवन कर ताच्या अपराध आनी पातकां भोगूस आनी जो तुजे सोबे अमर जिवीत आनी सस्तेचे राज जोडून क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन दुखेस्तां पासून प्रार्थुया देवा आमच्या तारोका सुमेस मनशां सोडोवच्या आनी मोगलांची जिविताक पावोवच्या तुवें कुशेन मोरान सुचलें तूं मीठ नासलेले कापड दिसो देखून आमी तुका करते कडेन बोलाव मागता आमच्या अंतरलेल्या भावाचे जिणी दयाळ दिसती जाली ताची सगळी पत्रां बोगस तुमी आपले क्लोज पवित्र आनी कापडदार तुवें तुज्या मरणान भावार्थ्यान जिविताची दारां उगडल्यां आमच्या बाबाक तुजे ससलो वेगळो सोडून दिवं नाका म्हाका तुजे पदवेदार महिमेन ताका उजवाड असो सुख असो आनी समाधान असो जागो दी तुमची दयेकाय सस्तेच्या सस्नाक आमेन सोवेशे सर्वेस्परा ताका लाभय आनी निरंतर प्रकाश ताचे फांकय सस्ना सोवेशे
सर्वेस्परा ताका लाभय आणि निरंतर प्रकाश ताचे करिये देवा अगणित काकोटे अप्रताचे कडसर पुसून मुझेर पाव बेर मोती रसना सोमेशे सर्वेस्परा ताका लाभय आणि निरंतर प्रकाश ताचे कळ सुम्या तुम्ही कळ माका अप्रत्यक्ष कळमकता रसना सोविशे लाभय आणि निरंतर प्रकाश सोम्या portong tungge maka ye gopan tuja ye maka somya portong tungge maka ye gopan tuja tuje kasile Dice mortalece, vice tomia, vice. Imaka tomia, imaka, yegopa tusha, ananti yekani. Dorong uji, kabur uji, ye maka somya, wandun ye maka, ye gopan tuja, sasram avdadun. Notre Casador, Verdoata, Yemaka Somya, Portoto Yemaka, Yegopan Tuja, Shankoni Ramostan. Utaramasata, Ushekata, Sata, Yemaka Somya, Portoto Yemaka, Yegopan Tuja, Mukha Morte Akasumya Karche, Mujahnya Oide, Yemaka Somya, Potunto Yemaka, Yegopan Tuja, Sasni Vishivlavai, Prakasa Chirvavai, Tuja Gopalavai. Tuji Kushi Sa, Tuji Kushi, How Tuja Ala, Dur
47. सर्वेस्पराच्या प्रितीन संसार भरला, सर्वेस्पराच्या उतरान अंतराळ घडला. सर्वेस्परा जय जय. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या येशू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोफे आसो. मोगाच्या भाव बहिणीनो, आज आम्ही माग सिक्वेरा आमच्या भावाची कूड, निर्जीव कूड मातयेक लावच्या आदी ह्या देव मंदिरांत आमी हाडल्या. ताची पतीन, भुरगीं, मोगाची सर्व आमी सांगाता जमल्या वाचता आज बऱ्या गोवड्याचो आयतार आमी आचरण करतात. जेजू जावन आसा बरो गोवडी आपल्या हिंडा खातीर जीव दिवचो. आमच्या आई बाबा विशांत म्हजो माम चिंता आसतना आमकां खरोच एक बरो गोवडी तो जावन आसलो. हांव नेणा कितले ताणें कुटुंबा खातीर सॅक्रिफायस केला गी ताच्या की सडीत मापान हांव चिंता. आमकां कुटुंबादारांक ताणें पळयला आनी ताची आशा जावन आसली मुंबयांत वावर तरी म्हाका हांगाच मातयेक लायचय, कित्याक ही जावन आसा म्हजी माती. म्हज्या मोगाची हांगा अंतरली, हांवें व्हड जाल्लो. साबाराची मागणी जावं पुरो, देव आयकता की ना हांगी आमी नेणा. हे आमच्या बाबाचे मागणे जेजू बऱ्या गोवड्यान आयकना. आनी अशें आसतना आमी धन्य देवाक अर्घ दिवया. आमच्या जिणेंत आमकां हें सांपोवणें मेळचें जावन आसा बरो गोवडी जावन शेळयो जावन जियोवचें, आनी दुसऱ्या वाटेन आमी बऱ्यो गोवडी जावन हेरांचो हुस्को घेवचो. सुमी म्हणटात आनी दुसऱ्यो शेळयो आसात जे कोण म्हजेतावन पयस आसात. तर मोगाचे न्हू, आमच्या आई बाबाक सुम्यात आमी उबारया. सुम्या लागीं कितेंय फातकांतचे आसात तर बोगोसून आमी मागया. आनी तशेंच आमच्या बाबाची देख आमी घेवया ताच्या जिणये आनी सॅक्रिफायसाद्वारे. आनी तशेंच दुखेस्त कुटुंबा खातीर आमी मागया. सर्वेस्पर देव आपल्या पत्नीचो, बापायचो, आबाचो हो जागो तो सुमी भरती करूं. तांच्या जिणयेंत तो उजवाड, तांच्या दुखां तो पुसून काडून आमी मागया. पातकी आमी जावन आसा आमची उणेपण आमी वळखून त्याच बऱ्या गोवड्या संगी आमची पातकां आमी उसारया. पळोवते रितीन आमी आमी सच्च्या बलिदानांत पवित्रपणे फाटली जपया. आमच्या पातकांची दूख धरून आमी म्हणया. हांव पातकी सर्वदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सांगता. मनाची करून तोंडाक उसारून वायट धरून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून घेवन सदांच म्हाका घे सगळ्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराक लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना करता. सर्वदार देव आमची काकूळट करून आमची पातकां बगसून आमकां ससाच्या
जिविता पाफो. Amen. Somia kagutka, Somia kagutka, Sista kagutka, Krista kagutka, Somia kagutka, Somia kagutka. महिमा देवा उनसगी आणि शांती त्याच्या संसारी सर्वेस पोरा देवा सगळीच्या राया सर्व वेगान देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिवासा तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका करता सोमिया Jesu Krista बापाच्या एकट्याच स्तुता सोमिया देवा देवाची शेंगे तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत तू बापाच्या उच्चात बसलाय आमची मागणी मानून घे की त्या पवित्र अज्ञासांगाती देवा बापाचे महिमे Jesu Krista एकलो सुबोधी एकलो सुईश्वर एकलो सुपरमेश्वर प्रार्थया प्रितिशा बापा तुझे आज्ञाप्रमाणे आमच्या बऱ्या गोवळ्यान आप कुशेन शेड्यापासून आपलो जीव दिलो आणि तो परतून घेतलो ह्या वडा मोगा खातीर आमी तुका अर्घां दिता आणि संवसाराच्या समेस्त मनशाक त्या एकल्याच गोवळ्याचो मोग वळखून तशा इणांत भितर सरूंक कृपा दी म्हण आमी मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो करो देव तुझे सवय पळयता कोटा जियेता रजो चलयता ससनाच्या ससना धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतले वाचप तो वळ पेद्रू पवित्र आत्म्यान बरोवन तांकां सांगा लागलो लोकाच्या फुडाऱ्यानो आनी तुमी मालगड्यानो एक थोंट्यातय आमी एक दयाळ करणी केली म्हूण तुमी आमची जडटी करता आनी तो कोणाचे पदवेन बरो जालो ते जाणा जावंक तुमी सोदना करता तर तुमकां सोमेस्ता
आणि इस्रायलाचे सगळे परजे इतले आम्ही कळीत करता. तुम्ही खुर्सार मारलेल्या आणि देवान मेल्ल्यांतलो जीवन केल्ल्या नजरेतेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नावान आणि ताचे पदवेन हो मनीस बरो जाव तुमचे मुखार उबो जाला म्हण तुम्ही जाणा जाया. तुम्ही बांदप्यांनी उपकारना म्हण कान उडयलेलो फातर तो, पूण आता तो खरोच मुल्या फातोर. ताचे भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं सोडवण मेळोवंक साध्य ना, कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसले दुसरे नांव अख्ख्या संवसारान देवान मनशाक दिल्ले ना. देवाचे उतर हे देवाचे उपकार. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलो फातर, चालू बांदप्यास मुल्या फातर. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलो फातर, जालो बांदप्यांचो मुल्या फातर. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलो फातर, जालो बांदप्याचो मुल्या फातर. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलो फातर, जालो बांदप्यांचो मुल्या फातर. साजू आमच्या पहिल्या पत्रांतले वाचप. मोगाच्यानो पळया कितलो मोग बापान आमचेर ओतला. आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला. निजाय की आमी देवाची भुरगीं. संवसार आमकां वळखना, कित्याक तो देवाकी वळखूंक ना. मोगाच्यानो आतां आमी देवाची भुरगीं. फुडें आमी कितें जातल्या तें आमकां येदोळ पर्यंत उगडापें जावंक ना. पूण तें उगडापें जातना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतल्या जाल्ल्यान आमी ताची सरकी जातल्या म्हूण जाणाव. देवाचे उतर हे Alleluia, Alleluia, Alleluia. बापा सर्गानी प्रितुमेच्या धन्या तुझी स्तुती करता. कित्याक राजाचे गुण लानांक तुवें उगडल्याय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्व तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. जो परमणे जेजू क्रिस्ताची शेप वार्ता. तो बरो जेजू म्हणा लागलो, हांव बरो गोबडी. बरो गोबडी बोकड्या बसत आपलो जीव दिता. पूण जो कोण कामाक रावला तो गोबडी न्हय आनी बोकडी ताचे स्वंत न्हय. देखून सुणे वागाट येता ते पळयतच तो बोकड्यांक सोडता आनी फोडण धांवता. सुणे वागाट बोकड्यांक धरून दुस्पटायतात. कामाक रावलो वळटा, कित्याक तो सांबाळसो मनीस. बोकड्यांची ताका चिंता ना. हांव बरो गोबडी. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता,
तसो हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बकऱ्या पासत हांव म्हजो जीवच दितां. ह्या हिंडान नातले हेर बकरेय म्हाका आसात, तांकांय हांवें लागीं हाडिचे. ते म्हजो ताळो आयकतले आनी अशे एकच हिंड जातलो आनी एक गवळी. म्हजो बाप म्हजो मोग करता, कित्याक म्हजो जीव परत्यान जगचे खातीर हांव तो ओपून दितां. कोणी म्हजे कडचो बलात्कारान तो काडिना. म्हजे संत कुशेन तो हांव दितां. तो दिवंक आनी तो परत्यान पाटी घेवंकी म्हाका अधिकार आसा. अशें कर म्हूण म्हज्या बापानूच म्हाका ताकीद दिल्या. देवाचे उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो, भयणीनो आनी भुरग्यांनो, आमकां कोणी नांवान आपयता तर आमकां संतोश जाता. एका कुटुंबांत एका घरांत एक कुटुंब एकामेकाक नांवान आपयता आनी थोडे फावटी आमकां मोगाची आमची नांवां आसतात आनी आवय बापाय भाऊ भयणी ह्या कुटुंबाची त्या नांवान आमकां आपयता आसतना आनी की चड संतोश जाता. आनी त्या नांवान आपयता आसतना आमी विकी तुर्तान स्पंदन करता. एका रितीचो संतोष हर एकल्यांक आमकां, कित्याक आमकां नांवान आपयतात, मोगान आपयतात आनी तो ताळो आयकत आसतना आमच्या मोगाची मनशां जाल्यार आनी की चड रितीन संतोष. अशेंच इस्कॉलांत जर आमी भुरग्यांक नांवार आपयता तर भुरग्यांक एका रितीन खुशी जाता, कित्याक तांकां हांगा थंय वचूं कितें कर म्हूण सांगल्यार तितले बऱ्या तरान करना. पूण नांव आपूण जर तर आमी तांकां वळखता तर तांकां एका रितीचो संतोष आनी त्या प्रमाणे ती स्पंदन करतात. हर एक संगतींत आमी पळयता आसतना आमकां कोणी आपयतात, ह्या मोगान आपयतात, ह्या रागान आपयतात, ह्या बेजारान आपयतात तर आमकां ते कळीत जाता आनी त्या प्रमाणे आमी आमच्या जिवितांत स्पंदन करतात. आज जेजू बरो गवळी आनी ह्या जेजू बऱ्या गवळ्यातय आमी कशें जियेत जाय म्हणून आमी ते प्रमाणे नियाळ करूंक जाय. जेजू आमकां हर एकल्यांक वळखता, आमकां नांवान आपयता. पवित्र पुस्तकान बरयल्या प्रमाणे ते आमकां परत आनी परत उडास घेवचे, हर एकल्यांचे नांव कंतोवन दवरला आनी त्या प्रमाणे हर एकल्या म्हणजे नांवान मोगान आमकां वळखता आनी आपयता. आनी आपयता आसतना आमची प्रतिक्रिया कसली. आजकाल आमी पळयता संवसारान कितें घडटा. संवसारान आवाज चडला, जावं पुरो कार्यावळार आवाज जोर आसले तितले आमचे पाय हलतात, म्हणजे नाचोंक आमी मुखार सरता. आनी असल्या परिस्थितीन संवसारात आसतना आमचे जिवीत त्या प्रमाणे आमी एकाच कुशेन मालवून रावल्यात पावना. म्हणजे लौकीक संगती गरजेचे, पूण ते लौकीक संगती मात्र आमच्या जिविताचे संपूर्णताय आमकां लाभूंक सोडिना. कित्याक एक कुशेन लौकीक संगती जर तर अन्य कुशेन भवार्थाची संगती ती आमी गमान दिवंक आसा. जेजू आमचे कडेन उलोवंक येता, जेजू आमकां आपयता, जेजू आमकां थोडे फावटी बरें करून सांगता, जेजू आमकां सूख करिनाका म्हणून आमकां जागवणी दिता. असले संगतींत जेजू बरो गवळी आयच्या वाचपांनी आमकां थोडे संगती आयकोवंक मेळ्ळे. आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां कितें आयकोवंक मेळ्ळें तर खरोच तुमी बांदप्यांनी उपकार ना म्हणून कान उडयल्लो फातोर तो पूण आतां तो खरोच जाला मुल्या फातोर. आनी हे बोगडास आमी दवरूंक जाय. जेजूक लागाट काडया, जेजूक लागाट काडल्यार सकयल मोग जालें आनी तो कितेंच फायद्याक पडचो ना आनी ताच्या मारिफात आनी कितें बरें जावचें ना म्हणले भाशेन चिंतून आसलें. पूण तसो जाल्लो मुल्या फातोर. म्हणजे सगळ्या भावार्थाक आमच्या भावार्थांत आमी जियेत आसतना जेजू ते आमी दवरता भावार्थ, कित्याक आमचे खातीर कश्टलो, आमचे खातीर तो मेलो आनी आमचे खातीर जिवंत जाला मात्र न्ही
तस सासनीक सुखाचे बरें भाग आमकां हर एकल्यांक फावो केला. आयच्या किर्तनांची उतर बांदपेनी नाका म्हणून उडयल्लो फातर जालो बांदपे मुल्या फातर तीच आमकां परत जागोवन दिता आनी म्हणटा सोमी जावन आसा आमच्या जिवितांत एक म्हत्व सो आणि त्या प्रमाणे ते महत्व कसले आम्ही सदांच समजूंक जाय आणि त्या प्रमाणे त्या गवड्याच्या उतरा प्रमाणे आम्ही जियोंक आसा. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आम्ही आयकले ती उतरां पूण ते उगडापे जाताना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतले जाल्ल्यान आमी ताचे सारकी जातले म्हणून जाणाव. तर आमी सकडी मनीस देवान आमकां विशेष रचना जावन आसला आपल्या सारक्या सरिसर पैसे जावन आसला मात्र न्ही आमकां चिंतपाची सकत दिला कितें बरें कितें वायट म्हूण आमकां कळयत आसा आनी ह्या संगतीतय आमकां गमान दिवंक आसा आनी देवाची खुशी आमच्या जिवितांत कशें जायचे. हांव बरो गवळी बोकड्या पासत आपलो जीव दिता. संवसारांत आमी पळयला थंयसर एक गवडी आसता बोकडे असतात आणि ह्या गवड्याच्या हातांत कितें आसा एक व्हडलो दोंडो भाशेन आनी एक ल्हान बॉडी. व्हडलो दोंडो कित्याक थंयसर आपल्या बोकड्यांक सुणे वागर खावंक येता आनी कितें उपाद दिवंक येतात म्हणल्या भशेन तो दोंडो काडून थंयसर बोकड्यांक सुरक्षीत सांबाळटा. धाकटी बॉडी थंयसर आसा कित्याक आपल्याचे बोकडे वाट सुकोवन येता आसतना ताका परत थंयसर हिंडांत फाटी हाडूंक आणि हिंडांत फाटी हाडचें कसलें चिंताप म्हणजे सकट बोकडे एकच हिंडांत आसा जय आणि अखेरीक दीस थंयसर बुडटा आसतना त्या गवड्याचो विशय ह्या समजून एकच आपणाक जय आसले बोकडे सकट सांगत आसा जय खंयचे सुकोवन वचून वचो म्हणल्या भशेन. आणि हे बऱ्या गवड्याचे एक लक्षण तर आमी उगडास दवरी जाय सोमी आमचो बरो गवडी. जे सोमी आमकां वाट दाखयता सोमी आमकां मार्गदर्शन दिता आणि तितले मात्र न्ही आमच्या सांगातपणांत सोमी आमकां सकड करूंक आमकां उलो दिता. हे उगडास आमी दवरया मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. जेजू बरो गवडी आमकां फावो जाला आनी गवड्यातय आमी एक उगडास दवरी जाय तर आमकां हर एकल्यांक बरो गवडी जावंक आपणे आसा. आमकां हर एकल्यांक कुटुंबाची जबाबदारी आसा. ह्या कुटुंबांत हांव एक बरो गवडी जाय जाय आनी कशें दिल्ली ती जबाबदारी बऱ्या तरान आमी करूंक जाय. आमकां एक वाडो आसा आनी ह्या वाड्यांत आमी बरो गवडी जाय जाय कशें त्या वाड्यांत बरेपण जावंक हर एकल्यांचो आमचो पात्र गरजेचो. आमकां एक फिडगस कुटुंब आसा आनी थंयसरी आमी आमचें पात्र बऱ्या तरान खेळण एक बरो गवडी जावन आमकां जियोंक आपणे आसा. आणि तशेंच समाजांत ह्या आमी काम करच्या जाग्यांत आमकां बरो गवडी जावन जियोंक म्हणजे देवाच्या कुशे प्रमाणे जियोवन आणि हे बरेपणान आमचे थंय आनी आमचे मदले मारिफात हेरांच्या जिवितांत तो संतोष हाडूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. तर असलें सकट बरेपण आमचे थंय सदांच आसता म्हणटा आसतना खंडीत जावन आज आमच्या बाबाची निर्जीव कूड हांगासर येवकरिस्ताच्या मेजा मुखार आसा आणि ह्या निर्जीव कुडा मारिफात आमचो मार्क ताणें जिवितान आशिल्लें एकच ह्या जेजू बऱ्या गवड्या सांगता मुखलें म्हजें जिवीत हांवें जियेचें आणि त्या प्रमाणे हर एक आमी आशेतांव आनी लादयेतांव. आणि आमचो भाऊ थंयसर 79 वर्सांचे जिवीत संवसारांत जियेलो आणि त्याच प्रमाणे एक आशा आसली हांव एक दीस मरूंक आसा आणि मेल्या उपरांत सोम्याचे मुखामळ म्हाका एक भाग फावो जायचे. आणि असलें जशें जेजून एक बरी गवळी जावन आमकां सर्गीचे राजमुक्ते केला तें बरें इनाम आमच्या भावाक फावो जावन दी म्हणून आमी प्रत्येक तरान मागया. जे कितें कळो नासून हे कळनासतना सुख ह्या धरल्या ती सकड देव बक्षू आणि ते बरें इनाम आमच्या भावाक फावो जावन दी म्हणून आमी ह्या मिसाच्या वेळार प्रत्येक तरान मागया. आमी समेस्त उबे रावया. एक देवाताई आमचो बाबार्तो सारया सत म्हणटा देवाक बापा सगळ्या आनी प्रेमीच्या रचना आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुता आमच्या सोम्या जो पवित्र नैवेद्य सांगलो आमकां अमेरिकान जन्मलो कोण सुतेलता आनी क्रिस्तुसे ताका क्रसार चडलो तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो
तिसरे सामर्थ्यानं कौशल्याला सगळा सगळा सत्परिवाराला पुढच्या असला तेंटांचे निर्णयाची मुक्ती केला सत्मता पवित्र ज्ञान कतले कोइसले वक्ताचं एकता आत्म्याचे मुक्तने पुढीचे जीवन पावन सत्नाचे जीवे आमेन. मोगाळ भाव बहिणीनो, ह्या आमच्या बाबाक अंतिम विदाय भेटोवंक ह्या युकरिस्तीक बलिदानांत वांटेले जाता आसतना सोमी बऱ्या गवड्या लागीं आमची मागणी आमची प्रार्थना आमी भेटोवन दिवया. होय सभेच्या मुखेल्यांनी देव करचेक आमार जिविताचो बरोवसो शिकोवन ताका तेजी कृपा दी म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या गांवच्या फुडेरांनी मनशा जिविताचे मोल उखल धरून सुवार्ता संतोषान जिवंक आदार दी म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. देवादीन जाल्ल्या आमच्या बाबा मार्क सिक्वेराक ससनाचो विशय आनी ह्या आमच्या बाबा बहिणीच्या मरणातय दुखेस जाल्ल्या बुजवण दी म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मरणाच्या तळेर आसल्या स्वस्काय आनी पिडेंत आसल्या बरोवसो दी म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. क्रिस्ताचे जिणेचो शेवट आसा म्हणलें सत आमच्या युवजनांक समजून ते बरी जिवंक तुजो आदार दी म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे वैयक्तीक गरजो आमी जाय असलो उजवाड आशिर्वाद सुमी फाव करून मागया. हो मुगळा आनी काकुलतारा बापा, ह्या पुनर्जिवंतपणाच्या काळार आमी जियेत आसतना आमी आमचे जिवीत पुनर्जिवंतपणांत समकोंक आनी आमच्या आई बाबाक आमी तुका समर्पिता. दयेन ताची काकुळट कर आनी तुज्या गोपान तूं ताका घे आनी आमकां ह्या संवसारी जियेतल्यांक आमी तुज्या बऱ्या कवळ्याच्या आसऱ्या खाल आमचे जिवीत जिवंक तूं कृपा दी हें आमी मागता. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Amém. Pai number 415. स्वीकार कर सोमिया है फूल जिये मोजा सुखाची धुळी पडून वेच्या पयले सैबिजीने वरवी मोजा दैविक फुलांचे ज्ञान तुझ्या सैविक जिने वरवी मोजा सांखे दिसावो नामाका पूर्ण तू इन्कार करनाका स्वीकार कर सोमिया है तू जिये मोजा सुखाचे धुळी पडून वेच्या पयले करतून ते तुझ्या मोगाची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान मानतात असलें सामण सुम्या देवा म्हाकात. तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतल्यान महिमे आमच्या आनी आपल्या भविष्याच्या देवा सर्वेस्वर मानून घे. सर्वेस्वर आमच्या बापा, आमकां सोडवण मेळचे खातीर आमचे बसत मोगान जेजून आपलो जीव दिलो आनी तो परतून घेतलो. ताणें तुका भेटयलेल्या परमेत मोगाचें बलिदान आमी तुका नव्यान समर्पिता आनी तसो मोग आमच्या जिणेंत निर्फळ जावंक केदींच निर्मिनाका म्हणून मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमचे खालसा
उभारुया. सर्वेस्वर आमच्या देवा दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्वकाळी आम्ही तुका वखणू पावो. हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्याचो पूर्ण दे करून या उत्तम काळात तुझ्या महिमेची कीर्ती आणि वाकणी उरत्या दाबाशान आम्ही करची. की त्या जेजू आमची पास्काची बली जेन्ना कुर्साताने आपणाचे बलिदान केले तेन्ना तशा परम यज्ञान आदल्या यज्ञा संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणे आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुझ्या हातांत ओपून दिलो तेन्ना आपण करूया सक करी वेदी आणि करी बलिदानाचो मेंढरो म्हण ताणे दाखोवन दिले. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादान उल्हासता सगळो संसार आणि सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. बापा खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून इदेनी पवित्र कर्म मी मागता. जाव ती आमकां आमच्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपल्या स्पृशेने कस वरस सुवेच्या आधी ताणे उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हळे हो तुमी समेज घेयात आणि खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पणची. तेच परीच्या पंचत असताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळे तुम्ही समेज घेयात आणि अंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि ससनी कर्राचे रगत भात कशे मुक्षाने मेळच्या तुमचे पासत आणि समेज मनशा पासत वारावतले हे म्हज्या उगडासा करात. Bawartaso good pergatuya. Somi Jesu melo, Somi Jesu melo, Somi Jesu jivan zala, oh Bawarta so good. आम्ही परगटा जेजू नव्याने करो. बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुन्हा जिवंतपणाचो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका दिन वाचता
Jesuci kudandaga sewtalama semesta poetat meorbe एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पेटर पावल आमचे गोळी बापा आनी सगळ्या याचिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमुगांत वाडय. सर्वेस्परा तुझ्या साकरा मार्क सिक्वेराची काकोळट कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलो जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताचे पुनर्जिवंत जावं. पुनर्जिवंतपणाचो बरो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकोळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. हांगासर जमलेल्या आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकुवार मरिये देवाचे माये संगाती भगेवन सुजेती सोपती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू तर पवित्र एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बाबा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र, तुझे राज संकायेम, तुझी खुशी सदा सदा तुझी संसारांचा. आमचो दिसपट्टो त्रास आज कांदी आनी आमी आमचे चुकल्या मुसना तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तारणे पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटां विघ्नां आकांतांतले तूं आमकां निवार. दयेकोन्या जिवितांत शांती समाधान समजकाय तूं आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुंदराचे जेजूचे येणे बरोवशान उतरयतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटी पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटय. जेजू क्रिस्ता तुमचे धर्मता आमळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय सम्या पूण पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे शांती दियेने कोटान सांबाळ. तुजी येता रजो चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमेची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मायमोग आसूं आनी एकटो गुत जावन एकामेकांक शांती दी. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटिले आमची काकूक. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटिले आमची काकूक. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळीच्या जेवणा पयले आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका पान नंबर 173. Kais mata
सोमी म्हजो गौरी कांयच म्हाका उमेना सोमी म्हजो गौरी कांयच म्हाका उमेना सोमी म्हजो गौरी कांयच म्हाका उमेना असो सयो मेळटा सोमी म्हाका अभिषेक दिता प्रशांत नितळ उरता सोमी म्हाका आपोवन व्हरता सोमी म्हजो गौरी कांयच म्हाका उमेना सोमी म्हजो गौरी कांयच म्हाका उमेना म्हज्या जिवाक न्हवऱ्या सोमी सदां घटाय दिता सगळ्यांनी नीट वाटांनी सोमी म्हाका सोलोन व्हरता सोमी म्हजो गौरी कांयच म्हाका उमेना सोमी म्हजो गौरी कांयच म्हाका उमेना ಪಾನ್ ನಂಬರ್ 202 सोम्या गौऱ्या म्हज्या सोम्या अर्गा तुका सर्विकारांत तुवें पोसताय म्हाका सोम्या अर्गा तुका मोगान तुवें तुकाच भेटोवन दिलोय म्हाकाच तुवें देवच्या कुळसार मेलोय उण्या वायनात तुकाच समर्पिलोय सोम्या गौऱ्या म्हज्या सोम्या अर्गा तुका सर्विकारांत तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या अर्गा तुका प्रार्थया भो दयाळ बापा आमी सदा बऱ्या गवळ्याच्या शिड्यो जावंक आनी तुजे खुशे प्रमाणे हेरांय मनशाक ताच्या इनात हाडूंक आमी यत्रेक ताप देखून ह्या एकवटाच्या संस्कारा वरवीं आमकां इतली संपूर्णयेन एक कर की मजूरकारांची वा नागोवण्याची दिश्टताय नासता दुसरी मेंढरां आमचे देख घेवन बऱ्या गवळ्याचो
थाळो वळखोंक आनी ताच्या हिंडांत भितर सरूंक पावतली तेन्ना एकच हिंड आनी एकच गवडी आसून आमी सुमेस्त तुका एका ताळ्यान वाकणतल्या दीस बेगीन पावय म्हण आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भावार्थांच्या चाली प्रमाणे पाळतना धन्या देवाक विश्वासून प्रार्थुया. ह्या आमच्या भावाची मार्क सिक्वेराची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जिवंतपणांत अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंतांच्या जम्यांत मेळो. अशें मरणाच्या जळांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवळ्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंतांचो सांगात ताका फावो जावं. बऱ्या गवळ्याचो आयतार जाल्ल्यान आमी आशिर्वाद घेवया. त्याच्या नंतर सिस्टर सुशीला श्रद्धांजली पठयतली आनी निमान अंतिम विदायाचे प्रार्थना त्यानंतर. सर्वेस्पोर तुमचे सोपे आसो तुमचे सोपे आसो आनी सर्पोद्वेदार देव बा आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. हो जावन आसा आमचो क्रिस्ती भवत. हो भवताचो गूट आमी हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार परगट पुसारता. ह्या पास्कांच्या काळार जेजू पुनर्जीवन जाला म्हणल्यार भवार्थाचें सत आचरण करता आसतना आपल्या जिणेचें भयण संपोवन आमचो मोगाळ भाव मार्क स्क्वेरा जेजूच्या जीवनपणाच्या जेवणांत भागीदार जावन आपल्या 78 वर्सांच्या प्रायर एप्रिलाच्या 19 तारखेर शुक्रारा दीस आमकां सर्वांक सांडून सर्गी वाडताणे धरल्या. मोगाच्यानो देवादीन मार्क सिक्वेरा म्हज्या व्हडल्या बापूचो पूत देखून हांवें ताका मोगान मार्कू धाडटू म्हूण आपुणचें आसलें. देवादीन मार्क सिक्वेरा 1946 इसवेच्या एप्रिलाच्या 25 तारखेर कन्मितिलच्या देवादीन श्रीमान माउरी सिक्वेरा आनी कॉसेस डिसिल्वाच्या 6 जाणां भुरग्यांपैकी तिसरो जावन जल्मलो. त्या वेळार कुटुंब दुबळें तरी देव भिरांतीचें. ताका इस्कॉलान मुळावें शिकप लाभलें तरी कुटुंबाच्या अर्थीक बरेपणा खातीर ताच्या आवयची बहीण मागदलीन डिसिल्वान कानपितिलतां ल्हान प्रायर्स बॉम्बय आपोवन व्हरून ती काम करच्या एका नावार्थीक इंग्लीश मनशाच्या घराण्यांत तिच्या सांगाता कामाक दवरलो. ताका वयसून दिल्लें काम भोव मोगा मायपासान प्रामाणीकपणी आनी मतीच्या चुरकायेन करचें पळयल्ल्या ताच्या धन्यान ताका यांत्रीक तरबेती दिवन आपल्या लॉर्सन आनी टॅब्रो इंजिनियरींग कंपनींत कामाक लायलें. ताणें यकीनपणी काम करचें पळोवन हेवी इंजिनियरींग वर्कशॉपान परमनंट काम धन्यान ताका लाभयलें. आपणाक मेळिल्लो सांबाळ सुरवेटावनच भाव भयणीच्या बऱ्या फुडारा खातीर आनी कुटुंबाच्या अर्थीक बरेपणा खातीर वांटून घेतलो. आपल्या 25 वर्सां प्रायर 1971 मेयाच्या 29 तारखेर माडेंत्यारच्या मागदलीन डिसोजा कडेन ह्याच इगर्जेंत लग्न जालो.
तांच्या लग्नाच्या मोगाचो फळ जावन देवान तांकां दोगां भुरगीं फावो केली. ती जावन आसात मेल्विन सिक्वेरा आनी कॅमी सिक्वेरा. आपल्या भुरग्यांच्या शिकपा आनी बऱ्या फुडारा खातीर L&T कंपनीचें काम सोडून दोहा कटारांत तो वावरूंक लागलो. सुमार 11 वर्सां थंयसर काम करून फाटीं मुंबय येवन आपल्या ल्हान भाव रफाएल सोलोमच्या गार्मेंट एक्सपोर्ट बिझनेसान पाठिंबो दिवन टेलरिंग युनिटाची जबाबदारी ताणें घेतली. अशें सुमार 70 वर्सां प्राय म्हणसर काम मून धरून गेलें. उपरांत आपलो मायगांव कार्मेलीत ताका चड मोगाचो देखून निवृत्त जाल्या उपरांत आपल्या पुतण्या रोनाल्ड सिक्वेराच्या घरा रावून तांच्या कामांत तवळ तवळ सांगातपण दितालो. ताचें वस्तेघर मुंबयंत मारोलान तरी आपणाचें मरण मडेन केल्यांत जायचें म्हणली आशा ताणें पयलेंच उसारली आनी देवान ताची आशा अजा पितरान जारी केल्या म्हणीत. देवादीन मार्क सिक्वेरा मागण्याचो मनीस सदां मिसाक हजर जातालो. रेतेऱ्यो सक्रामेंताचें आराधन सुखय नातलो. तो उदार मनाचो आनी हेरांच्या गरजांक पावतालो. ल्हानप्राय तांस कश्टी स्वभावाचो सादो आनी उण्या उतरांचो. ताची पतीन मागदेलीनाक पातयेचो पती जावन मेल्विन आनी कॅमीक मोगाळ बापूय जावन मार्केट मायन आनी कॅलनाक मायपासी आजो जावन तो जियेला. आपल्या पुता मेल्विनाक आनी कॅमीक उंचलें शिकप दिवन मेल्विनाक शर्मिळा सांगाता कॅमीक जेम्स सांगाता फुडार बांदूंक हाडच्या वावरान जबाबदारी घेतल्या. मेल्विन आतां मंगळुराक कॅमी मुंबयंत आपापल्या कुटुंबा सांगाता जियेतात. मार्क सिक्वेराची भाव भयणी पुल्लुबाय, अच्युदट्टू, अप्पिदट्टू, सिस्टर सेल्ली आनी निमान भाव नोप्पा येदोळूच देवादीन जाल्या. आतां ती सर्व सांगाता सगळ्यांत देवाची स्तुती करतात म्हणली आमची पत्नी. देवादीन मार्क सिक्वेराक सुमार 6 म्हयन्या आदी पॅन्क्रियाटीक कॅन्सर जाला म्हणलें कळून आयलें. बऱ्यांतली बरी चिकित्सा ताका मुंबयंत दिवयली तरी तो हुशार जावन आपल्या कुटुंबांतल्या काजाराक हजर जावन पत्नी आनी भुरग्यां सांगाता सुमार 20 दिसां आदी बंगळुराक पावलो. कराराच्या संभ्रमाक हजर जावन कुटुंबाच्या सांद्यांक मेळचें बाग ताका देवान फावो केलें. उपरांत ताची भलायकी बिगडली देखून मँगलोर नर्सिंग होमान एडमीट केल्ल्या वेळार निमाणें सक्रामेंत घेवन आपणाकच जेजू सरशी वचोंक तयाराय ताणें केली. एप्रिलाच्या 19 तारखेर पतीन भुरगीं नात्रां ताच्या भोंवतणी आसता राती 9:30 वरार आपलो आत्मो देवाच्या हातान ताणें अर्पिलो. जिणेच्या अकरेच्या दिसांनी कोणाकच चड त्रास दिनासतना कॅन्सर पिडा आसल्यार कुडींत कसलीच दूख बगनासतना समाधानेन मोरचें बाग देवान ताच्या बऱ्या मनाक आनी निस्वार्थी जिणेक फावो केल्लें इनाम म्हूण सांगीत. मार्क सिक्वेराच्या मरणा वरवीं वेगळ्या सरासो दूख भोगच्या ताची पतीन मागदेलीन, भुरगीं मेल्विन आनी कॅमीक आनी तांच्या धाकट्या सकट कुटुंबादारांक
बुजवण्याची उतरां म्हजे लागीं नान तरी देवाची विस्नार आशिर्वादान तो ह्या कुटुंबाचेर मागून धाडटलो म्हणली आमची सर्वांची पातयेनी. त्याच प्रकार ताच्या पत्नीक पूत सून धूव जावय नात्रां आनी ताच्या भाव भयणीच्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांक हांव बुजोवन पाठयतां आनी मार्ग सिक्वेराच्या मरणा वरवीं खाली जाल्लो जागो देव भरती करून दी म्हूण मागता. निमाणे हांगा हजर जाल्ल्या सर्वांच्या नांवी देवादीन मार्ग सिक्वेराक आदेवस मागोवन ही मोगाची श्रद्धांजली ताका अर्पिता. मोगाल मार्कू दट्टू आदेवस तुका सरकारान आमी परत मेळटा म्हणसर. आतां सर्वांनी आमी मार्कूक ससणेक विशय दिवच्या खातीर सांगाता आमी म्हणया. ससनाचो विशय दी ताका येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश ताचेर फागोवन दी समाधानान ते विशय घेवन दी. आमेन. आता रोनाल्ड सिक्वेरा मुखार येता धन्यवादाची 2 उतरां घेवन. कुटुंबातर्फे धन्यवादाची 2 उतरां सांगूंक हांव आशेतां. देव तांच्या भावार्थांची भक्तांची मागणी केदाळी आयकता आनी ती खरी करता म्हणल्यार आमचो अंकलाक उदाहरण. अंकल हुशार नासता मात मारलो तरी इतले की देवा दिन जाता म्हण पळय चुकीत धुवन आसले भले की बरीच आसलेली थोडे सभे नायिल्लो आनी 17 तारखेर पाटयेची टिकेट ताणें काडिल्ली आनी गेल्या त्या शुक्रारा फोन करून अर्द घंटो घरा उलयला आनी घरा येता तुमचे कडेन एक रावता आनी हे जे म्हणून ताची आशा उसारलेली आसा. रेंजर्स गेल्ले काल संतोष रेंजर्स पडियाल तशेंच हांगासर सेक्रेटरी रेंजर्स माणिंतर दोगांनी आमकां सहकार दिवन हेचे कार्यक्रम मांडावळ आमकां केल्या तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आयज सरमाव मिसाच्या बेटा 6 बेटांनी भाग घेवन अर्थ सरमाव दिल्लो आमचो इंग्लीश मिडियमाचो मुखेल मिस्त्री फादर दीपक फादर आसा फादर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच अंकल थोड्या दिसा आदीं मंगळूरांत एडमीट जाल्लो. मंगळूर नर्सिंग होमांत ताची चिकित्सा दिल्ले डॉक्टर विजिटींग डॉक्टर तसोच नर्सां ताच्या सगळ्या स्टाफांक ह्या संदर्भी उडास काडटा आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सांगले बरी आमकां सुमार 6 म्हयने जावन कॅन्सर पिडेंत चिकित्सा घेवन आसलो मुंबयत. तेय तांकां तेंच्या डॉक्टरांनी चिकित्सा दिवन इतलो तेंप तांणी ती भलायकी बरी रस्त्याक कारण करता जाल्ले तेंच्या डॉक्टरांचो उडास काडटा तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या आयच्या दिसा अंकलाक श्रद्धांजली पाठोवन जानकी भयणाक बरें मागिल्ल्या आमच्या कुटुंबाची सिस्टर सुशिला तुमकां कुटुंबा तर्फे देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच अंकलाचे मागणे ताका गजाळे मोगाचे मागणे गजाळे तो आसतलो. आसले कडेन ताका कळोन येयलें म्हज्या आनी चड दीस काडूंक जायनात. त्या वेळार ताणें आशा उसरली आसा म्हाका कितें सक्रामेंट घेवंक कुंभार कुंसार आनी तुमकां घेवंक ताणें आशा उसरली आसा. त्या टायमार बदेलचे बिगेचे सायुगार तशेंच भिकार गड्डेचे
पत्र्या भिवन तांकां 2 फावटी येवन तांचे जाका जी आशा आसली मागण्या ताका मागण्यांत ताका साकार दिला मागण्यांत दिला त्या दोनी पत्र्या फांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. तसंच आमच्या वाड्याचे गुरकार मास्टर डिसोजा वाड्याकारांचो ह्या संदर्भी उपकार हांव भोवरता. तसंच क्वायर केला आमच्या भुरग्याचे क्वायर फंडासय उपकार भोवरता. इतल्या वर्सांच्यान अंकलाच्या मोगान हांगासर तुमी एकठांय जावन अंकला खातीर मागलां. तुमकां हांव कुटुंबा तर्फे देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच 23 तारखेर मंगळार दीस अंकला एका म्हयन्याच्या आनी 27 मी सांगात वरां 11:30 वरार 23 तारखेर मंगळार 11:30 वरार तुम्ही व्हडा संख्येन येवन परत अंकला खातीर मागे जाय म्हणून कुटुंबाकारा तर्फेन तुमचे लागीं हांव विनंती करता. देवाच्या पागे ओंतानो ताच्या आराधीया सर्वे पोराच्या दुतानो ताच्या मेणुया अज्ञाताच्या स्वागतीव परमेश्वर अधितो करा सजनाचो विशे सर्वेच परता कानावय आणि निरंतर प्रकाश ताचे देवाच्या पागे ओंतानो ताच्या आदराया सर्वेच पोराच्या दुतानो ताका मेळून घेया अज्ञाताच्या स्वागतीवर परमेश्वर अधितो करा. भोव दयाळ बापा, आमच्या भावाचो आत्मो आमी तुजे अधीन करता. क्रिस्त थंय मेल्ल्या सगळ्यां बराबर निमाण्या दिसा क्रिस्त संगता पुनर्जिवंतो जातलो म्हूण थीर भरवशान पातयेता. ह्या विनाशी जिवितान तुज्या साकरात सभार देण्यानी तुवें भरलय. अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्त थंय भक्तांच्या एकवटाची गुणां आमकां दिली. देखून आमी तुका दिन वाचता. सर्वेस्परा, आमचे प्रार्थना तूं काकुतीन मानून घे. तुज्या साकराक मार्ग सिक्वेराक सर्गीची दारां उघड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसाव ती भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिशी कर. अशें क्रिस्ता सभे पावून तुज्या संगता आनी आमच्या भावा बराबर आमी सगळीं सदांकाल जियोंक क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. कोणायकी दीस घालून जावना तर तांणी 2 लायन करण्याचे उजव्याच्यानी उजव्या पंथाने भायर वचे आनी दाव्याच्यानी दाव्याच्या पंथाने. तुज्या देवदूता वैकुंठांत येऊन बोलून तुझ्या येण्यावेळी साक्षी तुका स्वागत करू आणि सर्गीच्या जेरुसलेम वरून पवित्र माझी सुवाते आवेदा देवाच्या घरा आवेदा पवित्र माझी सुवाते आवेदा देवाच्या घरा आवेदा.
विषय घेऊन तुझ्यार विश्वास दवरतलांचे फण तुवें पवित्र केले. अशें जरी कुडी निकेपूंक ते उपकारतात तरी पुनर्जीवनपणाचो बरवसो वाडयतात. हे आमचे प्रार्थन मानून घे. ह्या फंडान तुज्या साकराक मार्क सिक्वेराक शांत विशय मेळ्ळो. तूंच आमचे पुनर्जीवनपण आनी जिवीत देखून ताका पुनर्जीवन करतस. तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान ससनाक प्रकाश बगोवंक ताका पावय. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या भावाक मार्क सिक्वेराक ह्या जिवितांतलो आपणासरशी देवान आपयलो. देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता. पण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो. देखून आमच्या भावाक मार्क सिक्वेराक सुम्याचे अधीन करुया. सुमी आपले शांतीन ताका वेंगू आनी निमाण दिसा ताची कूड पुनर्जीवंत करूं. आमच्या भावा मार्क सिक्वेरा पासून आमच्या सुम्या दिसू क्रिस्त लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हळें, हांव पुनर्जीवंतपण आनी जिवीत. म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सत म्हणटा तो ससनाक मरचो ना. लाजराच्या फंडात तो रडलोय सोम्या, आमचे दुकां पुसून काड. मेल्ल्यांक जिवंत केले. आमच्या भावा मार्क सिक्वेराक ससनेक जिवीत दी. आपले पाप रडलेल्या सोराक तुवें सर्ग बसयलोय. आमच्या आई बाबा तुज्या राजान घे. आमच्या भावाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केले. पवित्र तेलान ताचेर मोर मारले आनी तुज्या भाग्यवंताच्या जम्यान ताका एकठांय. आमच्या भावा तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणात बसले. ताका तुज्या सर्गींच्या जेवणा बसय. आमच्या भावाच्या मोरणा वरवीं आमी दुखेस जाल्याव. भावार ताचे बुसवणेन आनी ससनी जिविताच्या बरवशान आमकां धैर्य दी. आमची सर्व प्रार्थना प्रत्येक जावन अशी मेस्त्रेंत निकेपलेल्या सोमेस तपासत
जे कोणा खातीर कोणूच मागोंक ना तांचे खातीर समेस्ताच्या सल्वसा खातीर आमी मागया तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां आमची सर्व मागणी सांगात म्हणया आमच्या सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थना तुज्या मेल्ल्या साकराची मार्क सिक्वेराची काकूत कर आपल्या करण्याची शिक्षा ताका दिव नाका कित्याक तुजी खुशी पळोवंक ताका मन आसलें खऱ्या भावार्थान हांगा ताका भावार्थांतय एकवटायलो तेच परी तुजे काकुतीन सर्गी देवदूतांच्या वरान ताका स्वागत मेळो क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं देवा तूं वाजबी सुस्कारांक आनी भक्ती भरीत मागण्याक कान दिताय आज भक्तीन निकेपिल्ल्या ह्या तुज्या साकरा मार्क सिक्वेराक विसलेल्या संगाता सर्गींच्या सुखांत वांटलो पळय क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं So
पडली देवाक मुझ्या आत्मान करू पाती जिणी सारली मुझे खातीर सोम्या देवान कालवारी वाट धरली रगात वाराम खुरसार मोरून सोडवून मुजी केली भोगोस म्हाका सोम्या आता मुजी भोगोस राजान तुझ्या घेऊन